नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. फाटल्या विधानसभा अधिवेशनात 2 दिसाचें अधिवेशन हें, पूण ह्या 2 दिसाच्या अधिवेशनान मुणकाराचो विशय मुखेलपणान चर्चेक आयिल्लो आनी बरी चर्चा त्या विशयाचेर जाली. एक म्हटल्यार मांद्रेचे युवा तरणाटे आमदार जीत आरोलकर हांणी एक प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन मांडलेलें आनी त्या रेझोल्युशनाचेर विधानसभे भितर ह्या मुणकारांक तांचे हक्क दिवपाच्या संदर्भातल्या विशयाचेर बरी चर्चा जाली. प्रामुख्यान खुबश्या आमदारांनी त्या चर्चेत वांटो घेतलो. मुणकारांचे विशय मांडले, भाटकाराच्या नदरेंतल्यानूय तो विशय मांडपाचो प्रयत्न त्या वेळार जालो आनी त्या चर्चे उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणींनूय व्हडलें भाशण मुणकारांच्या विशयाचेर केलें. 2026 मेरेन पुरायपणान सगळीं मुणकार प्रकरणां आपूण निकालान काडटलो अशी घोशणा तांणी केली. फाटल्या सरकारांनी कांयच करूंक ना. आपल्या सरकारान कितलेशेच मुणकाराचे विशय हाताळ्ळे, मुणकाराची प्रकरणां निकालान काडली ताची आंकडेवारी तांणी दिली आनी कितलीं सुमार 4000 प्रकरणां पेंडींग आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या सगळ्या चर्चेंतल्यान म्हटल्यार इतलीं वर्सां जो विशय अजून मेरेन सुटावो जायना, आयज गोंय मुक्तीक 63 वर्सां पुराय जालीं तरी हो विशय सुटावो जायना. तो विशय फुडल्या वर्सा आपूण पुरायपणान निकालान काडटलो अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां. आतां ताचेर कितलो विश्वास दवरपाचो आनी कितलें तें सत मानपाचें हो जेचो तेचो प्रश्न आसा. पुणून खंयच्याच गजालीचेर अविश्वास दाखोवप योग्य थारचें ना. विश्वास दाखोवप, कारण ह्या विश्वासानूच इतलीं वर्सां लोकांनी घालयल्या. आनीक एक विश्वासाचो हो विशय. आमदार जीत आरोलकर हे पयलेच फावट विधानसभेन पावल्यात. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे प्रतिनिधित्व ते विधानसभेन करतात. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे 2 आमदार विधानसभेन आसात आनी ह्या दोनूय आमदारांनी भाजपा सरकाराक तेंको दिला. तातूंत पक्षाचे ज्येष्ठ फुडारी सुदीन बाब ढवळीकर हे ह्या सरकारान मंत्री आसात. जीत आरोलकर हे ज्या मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करतात, मांद्रे मतदारसंघ, तो एका वेळार भाऊसाहेब बांदोडकराचोय मतदारसंघ आनी भाऊसाहेब बांदोडकर हांचे पयले सरकार गोंयांत आयल्या उपरांत पयलीं तेणी टेनन्सी एक्ट, कूळ कायदो मंजूर केलो आनी मागीर तांची धूव म्हटल्यार शशिकलाताई काकोडकर हांच्या सरकाराच्या वेळार मुणकार संरक्षण कायदो पास जालो. हे दोनूय कायदे खरें म्हटल्यार सोशल जस्टीस, सामाजीक न्यायाच्या नदरेंतल्यान तयार केल्ले हे कायदे आनी ह्या कायद्याक लोकांनी येवन जस्टीस मागचे परस प्रशासनान, सरकारान लोकां मेरेन वचोन त्या लोकांक, ज्या ज्या लोकांक ह्या कायद्याची गरज आसा त्या लोकां मेरेन वचोन तांकां न्याय दिवपा खातीरचो हो सोशल जस्टीस कायदो. पुणून सरकार आतां आपल्या ऑफिसान, कार्यालयान बसता आनी लोकांनी सरकार कडेन येवची अशी सरकारची आनी प्रशासनाची अपेक्षा आसता. निवडणुकीच्या वेळार जे नेते घरान घर वेचून काडून लोकां कडेन पावतात, तेच नेते निवडून आयल्या उपरांत आपल्या कार्यालयांनी बसतात आनी मागीर तांकां लोकांनी आपल्या कडेन येवपाची अशी इत्सा आसता. आनी त्या खातीर ह्या लोकशायेन जनता ही एका दिसाची राजा, निवडणुकीच्या दिसाची राजा आनी मागीर निवडून येयल्या उपरांत 5 वर्साचे राजा हे आमचे लोकप्रतिनिधी आसतात. आमदार जीत आरोलकर हे एक तरणाटे आमदार आनी तरणाटे आमदार जावनूय बीन ते ज्या तरेन हो विशय मांडटात, पयलेच फावट न्हू, फाटल्याय फावटी तांणी कूळ मुणकाराचो विशय मांडलो आसा आनी तांच्या त्या विशयाचेर, त्यांच्या त्या फाटफुराव्याचेर मुख्यमंत्र्यानूय त्या संदर्भान खुबश्यो गोश्टी केल्ल्यो आसात. हेवूय आमी मान्य करपाक जाय. एक बहुजन समाजातलो हो भुरगो एका वेळार एक टॉपचो व्हॉलीबॉल प्लेयर म्हणून ताची वळख आसली आनी त्याच खेळांतल्यान, स्पोर्ट्स कोटांतल्यान पुलीस खात्या भितर पुलीस कॉन्स्टेबल स्पोर्ट्स कोटांतल्यान आमदार जीत आरोलकर हे रुजू जाल्ले आनी मागीर पुलीस खात्यान रुजू जाल्या उपरांत मागीर खंय तरी तांच्या नशिबान तांकां साथ दिली आनी ते रियल इस्टेट बिझनसान देंवले. थंय तांचें नशीब कामाक आयले, ते क्लिक जाले आनी ती नोकरी सोडून आयज तांणी आपलें एक वेगळें विश्व तयार केल्लें आसा. रियल इस्टेट बिझनसान आसपी मनशान कूळ, मुणकार हे विशय मांडप हें खुबश्या लोकांक हजम जायना आनी ते हजम न जावप
हेवूय योग्य आसा. कारण एकदा रियल इस्टेटीन मनीस पावलो काय मागीर कोणाक कुळाचें आनी कोणाक मुणकाराचें काय पडलेलें नसता. तांकां अधिकार हक्क मेळोवन दिवपाच्या संदर्भात तांकां काय पडलेलें नसता. ह्या लोकांक कशा पद्दतीन सेटल करपाक जाता हाचेरूच रियल इस्टेट बिझनसान आसपी लोकांची नदर आसता. पुणून रियल इस्टेट बिझनसान आसूनय बीन आमदार जीत आरोलकर कुळा खातीर आनी मुणकारा खातीर विधानसभे भितर जो आवाज काडटात ताची तोखणाय ही आमी करपाकूच जाय. ज्या पक्षाचें प्रतिनिधित्व ते करतात त्या पक्षाक आपल्याच आमदाराची तोखणाय कित्याक करिनशी दिसना काय असो एक प्रश्न निर्माण जाता. म्हटल्यार कुळ मुणकार हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो विशय. तांचो आमदार आयज त्या विशया वयल्यान आवाज काडटा जाल्यार एक सादी कौतुकाची थाप नाजाल्यार एक सादें उतर तांची तोखणाय करपी उतर त्या पक्षा कडल्यान येयना. त्या पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यांनी फाटल्या दिसांनी ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांच्या आरोपाक उत्तर दिवपा खातीर पत्रकार परिशद आयोजीत केल्ली आनी त्या पत्रकार परिशदे भितर बहुजन समाजाचे कितलेशेच गोडवे गायल्ले. आयज बहुजन समाजाशीच संबंधित हो कुळ मुणकाराचो विशय तांचेच आमदार विधानसभेत मांडटात, विधानसभे भायरूय त्या विशयाचेर काम करतात जाल्यार त्या पक्षा कडल्यान त्या पक्षाच्या पदाधिकारा कडल्यान नाजाल्यार फुडारा कडल्यान एक सादो कौतुकाचो शब्दूय येयना हाची जाप म्हाका दिसता मोगो पक्षान दिल्यार बरी जातली. आतां हो जो विशय आसा मुणकाराच्या संदर्भातलो त्या विशयाचेर जेन्ना आमदार जीत आरोलकर हे विधानसभेन उलयले आनी तांणी इमोशनल जावन एक दोन उदाहरणां दिली की कितें परिस्थिती आयज लोकांची जाल्लेली आसा. आनी त्या उदाहरणा खातीर तांणी मोरजीतल्या एका फॅमिलीची एक कथा एक स्टोरी सांगली जी इतली भयानक म्हटल्यार माणुसकेक कलंक लावपी अशा पद्दतीची ही स्टोरी म्हणपाक शकता. एक फॅमिली, एक क्रिश्चन फॅमिली, त्या फॅमिलीतले 3 जाण म्हटल्यार आवय बापूय आनी भाव हे एका एक्सिडंटान गेले आनी एकली चली उरल्या निराधार चली ती त्या घरान जुने मातयेचें घर त्या घरान ती रावता आनी त्या घरान टॉयलेट सुद्दां ना. आतां इतली वर्सां त्या घरान ती चली रावता आनी त्या घरान टॉयलेट ना आनी आमी हांगासर आमचे सरकार दिल्लीक वचून प्रायज घेता की देशांतली पहिली स्टेट ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणून. म्हटल्यार जीत बाब आरोलकर हांच्या त्या भाशणांतल्यान नेमकें कितें स्पश्ट जाता की सरकार जे भपके मारता ते भपके आनी रियलिटी वास्तव हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. दुसरी गजाल आमदार त्या जाग्यार पावले तांकां ती सगळी परिस्थिती कळ्ळी तांणी तो विशय विधानसभेनूय मांडलो आनी विधानसभेन मांडून ते वोगी रावना. विधानसभा सोंपल्या उपरांत तांणी स्वताच्या खर्चान त्या फॅमिलीक त्या निराधार चलयेक त्या घराच्या कुशीक एक टॉयलेट बांदपाचें काम सुरू केल्लेलें आसा. ही कृती खरी म्हटल्यार तोखणाय करपा सारकीच ही कृती. पुणून ह्या कृती फाटल्यान एक विचार मनान येता तो म्हटल्यार ज्या गांवांत ती निराधार चली रावता त्या गांवांतल्या कोणाकूच त्या चलयेची काकूळ येवं ना काय कितें की बाबा तिचेर येदो व्हडलो प्रसंग घडलो, तिचेर येदे व्हडलें आकांत घडलें, तिची फॅमिली सोंपली एक्सिडंटान आनी ती चली एकटी निराधार थंय रावता, तिका थंय टॉयलेटूय ना. सो तिका हेल्प करपा खातीर कोणीच प्रयत्न करूंक ना काय कितें. ज्या भाटकाराच्या जागेन तें घर आसा त्या भाटकारा कडेन ती कितलेच फावटी गेल्या अशेंय आमदारांनी आपल्या भाशणांत सांगल्या. म्हटल्यार भाटकार अशा तरेन दुष्ट पद्दतीन वागपाक शकता काय कितें. म्हटल्यार आतांच्या आयच्या घडयेक जर भाटकार अशें वागपाक शकतात जाल्यार गोंय मुक्तीच्या त्या काळान भाटकार कशे वागले आसतले आपल्या आमच्या जाणट्यांकडे बहुजन समाजातल्या लोकांकडे. आणि म्हणूनच भाऊसाहेब बांदोडकराच्या त्या मगो पक्षाक लोकांनी तेंको दिलो, भाऊसाहेब बांदोडकराक मुख्यमंत्री केले आणि ह्याच कारणाक लागून अशाच पद्दतीन त्या वेळार भाटकारा कडल्यान बहुजन समाजाची प्रचंड प्रमाणात हाल अपेष्टा आणि छळवणूक जाताली. म्हणूनच भाऊसाहेब बांदोडकर गोंय हे महाराष्ट्रान व्हरपाक सोदताले असोय जे कांय लोक दावो करतात तो मागीर फटीन कसो थारपाक शकता हेवूय हातूंतल्यान दिसून येता. आमी आयज इतले आत्मकेंद्रीत जाल्लेले आसा की आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या गांवांत अशे मनीस जगतात ज्या मनशांक कसलोच आधार ना आनी जे मनीस प्रचंड हाल अपेष्टा सहन करतात जाल्यार तांकां मदत करपाक तो गांव तो वाडो एकठांय जर जावपाक शकना जाल्यार मागीर गोंयकारांचें
भविष्य हे खरेंच चिंतेचेच आसपाक शकता अशें तातूंतल्यान आमकां दिसून येता. आता मुणकाराच्या विशयाचेर मुख्यमंत्री ज्या तरेन सांगतात, मुख्यमंत्र्यांनी आंकडेच दिले की आपण इतली प्रकरणां निकालान काढली, तितली निकालान काढली. आता प्रकरणां निकालान काढली म्हटल्यार ताचो अर्थ कितें? प्रकरणां निकालान काढली म्हटल्यार मुणकारांक तांचो हक्क मेळ्ळो काय कितें? कितल्या मुणकारांक तांचो हक्क मेळ्ळो तिवूय जर आंकडेवारी जर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केल्ली जाल्यार सगळ्या लोकांक कळपाक बरें आसलें की बाबा मुणकारांक ह्या कायद्यांतल्यान हक्क मेळपाक शकता. कितल्या मुणकारांक हक्क मेळ्ळो, कितल्या मुणकाराचे अर्ज हे कोर्टान भायर आयले. आता मामलेदारा कडल्यान ह्या विशयाचेर निकाल लागलो म्हणून हो विषय फायनल जाता अशें ना, मागीर ताच्या भायर अपील करपाचो एक विषय आसता. ती प्रकरणां मागीर तशाच तरेन फुडें वचत रावतात. म्हटल्यार निमणे मेरेन त्या मुणकारांक हो अधिकार आनी हक्क मेळना. आता 200 स्क्वेअर मिटर पालिके भितर आणि 300 स्क्वेअर मिटर पंचायती भितर त्या मुणकारांक मेळपाचो अधिकार आसा आणि त्या भायर एक 5 स्क्वेअर मिटर कुशीकची जागा. पुणून विषय असो आसा की कांय फॅमिली, ताची फॅमिली वाडली, भुरगीं जाली, भुरगीं वाडली, भुरग्यांची लग्नां जाली, ह्या सगळ्या लोकांनी त्याच 200 स्क्वेअर मिटरान आणि त्याच 300 स्क्वेअर मिटरान रावप असो कायदो म्हणटा. पूण ते प्रॅक्टिकली शक्य आसा काय? काय लोकांनी त्या वेळार जशी जशी आपली फॅमिली वाडली तशा पद्दतीन आपलो घराबोय वाडयलो. आणि आयज जेन्ना कायद्याचो प्रश्न येता तेन्ना कायदो म्हणटा 200 स्क्वेअर मिटर आणि 300 स्क्वेअर मिटर. पुणून जेन्ना घराची मोजणी जाता आणि ती घराची मोजणी जाल्या उपरांत जेन्ना कळटा की ते 200 स्क्वेअर मिटराच्या वयर आसा ना जाल्यार 300 स्क्वेअर मिटराच्या वयर आसा जाल्यार मागीर कितें? तर मागीर फुडली हेर जी अतिरिक्त जमीन आसा ती जमीन त्या मुणकारांक भाटकारा कडल्यान मार्केट रेटी प्रमाण सेलडीड करून विकत घेवची पडटा, ना जाल्यार काय पर्याय उरना. ती सेलडीड करून विकत घेवपाची तांक ही मुणकारा भितर आसा काय कितें? काय मुणकारा भितर आसपाक शकता, नो डाऊट. पुणून ज्या मुणकारांक ही तांक ना त्या मुणकाराच्या बाबतींत सरकाराचें धोरण कितें आसा? त्या मुणकाराक वेगळ्या पद्दतीन कितें मजत करपाची तरतूद सरकारा कडेन आसा काय कितें? ना जाल्यार सरकारान ताच्या संदर्भात विचार केला काय कितें? असे कितलेशेच विशय आसात. हे मुणकाराचे विशय, ज्या कूळ मुणकाराच्या विशयाचेर कितलेशेच जाण मोगो पक्षांतल्यान निवडून आयले, पुणून कूळ मुणकाराचो विशय सुटावो जावंकूच ना. हे निवडून आयिल्ले मनीस कोण भाई जालो, कोण पात्रांव जालो, कोण भाऊ जालो, कोण आनी कोण जालो, पुणून कूळ आनी मुणकार थंयच उरले. जितबाब आरोलकार जे आमदार आसात, यंग आमदार आसात, तांची पुराय अजून कारकीर्द आनीकूय 2027 मेरेन आसा. ज्या मांद्रे मतदारसंघातल्यान मुख्यमंत्री जावन गेले 3 फावट वेचून आयिल्ले लक्ष्मीकांत पार्सेकर, त्या पयलीं कितलीशींच वर्सां ॲडव्होकेट रमाकांत खलप त्या मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करताले. म्हटल्यार सर्वोच्च पदाचेर मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री, केंद्रीय कायदो मंत्री अशी व्हडली व्हडली पदां भुशयल्ले आमदार त्या मतदारसंघाचे जावन गेले. आणि त्या मतदारसंघान आयज गोंय मुक्तीच्या 63 वर्सां उपरांत जी एक परिस्थिती, एकाच घराब्याची परिस्थिती त्या मोरजीतल्या फॅमिलीच्या बाबतींत जी दिसून आयली ती पळयल्या उपरांत एक असो मनान विचार येता की हे कितें? अशेय फॅमिली ह्या मतदारसंघात आसपाक शकता काय कितें? बरें, हो विशय हो एकट्याचोच ना. काल आनी एका अशाच फॅमिलीच्या एका जाणट्याच्या खबरेक म्हणून जितबाब आरोलकर त्याच मतदारसंघात गेल्ले. त्या जाणट्याचे जर घर पळयत, ताणें फोटो जे आपले रिलीज केलेले आसा, जाल्यार ती परिस्थिती तशाच पद्दतीची दिसता. म्हटल्यार अशा मातयेच्या घरांत रावपी लोक आयज आसात. सरकार कितेंय सांगू, अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय हे शब्द भाशणान वापरपाक खूब बरे, पूण वास्तवांत ते शब्द जर येतलो जाल्यार तशा पद्दतीची इच्छा शक्ती दवरून काम करचें पडटलें. आयज परिस्थिती अशी जाल्या की गरिबाकडे आड नदर करप आणि ज्या मनशाकडे सगळें आसा, जो सुखी, समाधानी, आनंदीत आसा, त्या मनशाक सगळ्या लोकां मुखार दाखोवप आणि कसो हो संसार, कशें आमचें गोंय हे सुखी, आनंदी, प्रफुल्लीत, हॅपी आसा अशें चित्र तयार करपाचो प्रयत्न जाता. आणि तातूंतल्यान जे पीडित, अन्यायग्रस्त, दुख्खी लोक जे आसात ते पुरायपणान आयज निग्लेक्टेड उरलेले आसात. आणि ह्या गोंयान
कोणूच उपाशी ना, ह्या गोंयान कोणूच गरीब ना. जर गरीब असा जाल्यार ताका आमी दयानंद सामाजीक येवजण दिता, ताका आमी गृह आधार दिता, ताका आमी लाडली लक्ष्मी दिता अशें सांगप आनी ताचे त्या गरीबाचेर पांगरून घालप. पुणून ह्यो येवजण्यो जरी दिल्यो म्हणून ह्या लोकांच्या जिणेन काय फरक पडटा काय? विचार करपा सारकी ही परिस्थिती आसा. म्हाका दिसता हो विशय खरोच कुळ मुणकाराचो विशय हो पुरायपणान सुटावो जावप खूब गरजेचें आसा. हालींच सरकारान कृषी धोरण आपलें अमृतकाल कृषी धोरण शब्द व्हडले व्हडले सरकाराक आयज मेळटात. कृषी धोरणांतल्यान शेत जमीन कन्वर्ट जावची ना अशें सरकार म्हणटा. म्हाका दिसता कुळाक अधिकार मेळप हो कृषी धोरणाचो एक भाग आसपाक जाय आसलो. तो भाग त्या धोरणा भितर खंयच दिसना. कारण कुळाक जमीन दिवप म्हटल्यार त्या कुळाक त्या जमनीन शेतीच करची पडटा. ती बिगर शेती खातीर ताका जमीन वापरपाक मेळना आनी जितल्या चड कुळांक तो अधिकार मेळटलो तितले चड कुळां त्या जमनी खातीर ती शेती करतले. पुणून तो विशय त्या धोरणा भितर आसा काय ना हो आमकां खबर ना. जर आसलो जाल्यार तो निदान उल्लेख तरी ताचो जातलो आसलो, पूण ताचो उल्लेख जाल्लो आमकां दिसून येना. ह्या विशया वयल्यान महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष बाब सुदीनबाब ढवळीकर जे सिनियर लीडर आसात, पयर ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांच्या आरोपाक ढवळीकर बंधू कोणूच फुडें सरोंक ना. तांणी आपल्या पदाधिकाऱ्यांक फुडें काडले. समजो येता तांची कितें दुखणें आसलें तें. ह्या विशयाचेर मुणकाराच्या विशयाचेरूय म्हाका दिसता ज्या तरेन आयज तांचे आमदार जीत आरोलकर हांणी फुडाकार घेवन हो विशय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला, ताका खंय तरी तेंको दिवपाची गरज आयज सुदीनबाब ढवळीकरांची आसा. ते सिनियर आसात. तांणी जर तशा पद्दतीन सरकारा कडेन जर फाटपुरावो केलो, मुख्यमंत्र्याक जर विशय पटोवन दिलो आनी भाजपा आनी मोगो दोगांय जाणांनी जर नेट लायलो जाल्यार हो विशय सुटावो जावपाक शकता. पुणून मोगो पक्ष आनी सुदीनबाब ढवळीकर हे खंयच ह्या विशयांतल्यान जीत आरोलकर हांच्या फाटल्यान उबे आसा अशें दिसना. हे कित्याक दिसना, तांच्या मनान कितें आसा हें कोणूच सांगपाक शकना. पुणून एक तरणाटो आमदार जो रियल इस्टेटा भितर आसा, येस रियल इस्टेटा भितर आसूनय कुळ मुणकारांच्या अधिकारा खातीर जो आवाज काडटा, आतां ताचो आवाज कितलो प्रामाणीक कितलो अप्रामाणीक हो वेगळो विशय, तो कृतींतल्यान सिद्धच जातलो. पुणून ताची सद्याची जर कृती पळयत जाल्यार ह्या तरणाट्या आमदाराची तोखणाय कौतुक करप हें दर एकल्याची जबाबदारी आसा. आतां तांणी त्या संदर्भात जर विश्वासघात केलो जाल्यार मागीर ताचे परिणाम तांकां भोगचे पडटलेच, फेस करचे पडटलेच. पुणून जो आमदार इनिशिएटीव घेता त्या इनिशिएटीव घेणाऱ्या आमदारा फाटल्यान सगळ्या लोकांनी रावप खूब गरजेचें आहा. कुळ मुणकार संघटनेनूय प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ह्या विशयाचेर उलोवप केल्लेलें आसा. ह्या विशयाचेर तांणी वेगवेगळे प्रश्न अडचणी हे सरकारा मुखार हाडलेले आसा. ज्या सोप्या पद्दतीन विधानसभे भितर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या विशयाचेर जाप दिल्या तितलो सोपो हो विशय नक्कीच ना. दोतोर प्रमोद सावंत हेवूय ह्या सगळ्या संकटांतल्यान गेल्लेले आसात. तेवूय मुणकार म्हणून तांणी आपलो अधिकार ह्याच कायद्याचो आधार घेवन घेतलेलो आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तांच्या परस कोणूच ह्या गजालीचे सिरियसनेस वळखपाक शकना आनी त्या खातीर हो विशय सुटावो जावपाक जाय. आमदार जीत आरोलकर हांणी घेतलेल्या ह्या फुडाकाराक विधानसभेतल्या सगळ्या आमदारांनी तेंको दिवप गरजेचें आहा. कितलेशेच बहुजन समाजाचे आमदार विधानसभे भितर आसात, ते कित्याक ओगी आसात ह्या विशया वयल्यान. म्हाका दिसता मयेचे आमदार प्रेमेनबाब शेट हेवूय मयाच्या विशया वयल्यान तेवूय एक्टिवली वांटेकार आहात. पुणून ज्या तरेन तो विशय सुटावो जावपाक जाय त्या तरेन तो विशय सुटावो जायना आनी तो विशय जर सुटावो जातलो जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान ह्या विशयाचेर सिरियसली विचार करून ह्या विशयाक न्याय मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आमदार जीत आरोलकर हांचे हे प्रयत्न कितले यशस्वी ठरतात काय तांकां कोण तरी राजकारण करून तांच्या ह्या प्रयत्नांक सुरूंग लायतात हे सगळे विशय फुडाराक स्पश्ट जातले. पुणून कुळ आनी मुणकाराचो विशय सुटावो जावपाक जाय. ह्या नीज गोंयकारांक तांचे हक्क मेळपाक जाय आनी ह्या संकटांतल्यान ह्या बहुजन समाजाक मुक्ती
दिवपाची ही संद ह्या सरकाराक मेळिल्ली आसा. हे सरकार ती संद घेतले काय कुळ मुणकाराच्या नशिबान पयलींचे जे भोग ताणें पळयल्ले आसात तेच भोग कंटिन्यू उरतले हो म्हाका दिसता येणारो काळ आनी येणारे दीस स्पश्ट करतले. तर अशाच विशयाचेर आमी तुमच्या मुखार येत रावतले. आमचे गांवकारी इंडिपेंडंट चॅनल तुम्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. तुमकां जर आमचे व्हिडिओ आवडले जाल्यार ते लायक करात, शेअर करात. आमचे फेसबुक, इंस्टाग्राम फॉलो करात. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.